त्या हावजींग सोसायटीकूय हें करता म्हणून भितर फाटीं एक हें काडलें हावजींग सोसायटी संबंधी एक वेळ प्रोसिजर करपाक वयता कारण कितें जाता बरेचशे हावजींग सोसायटी बरेच त्या हावजींग सोसायटींत जे आतां पॅनल आसता तेंचे म्हणजे कमिटी बोर्ड आसता कमिटी तांची फक्त झगडी झुजाच आनी पयशे तशे व्हडले आसता काही सोसायटीनी पयशे आसात म्हणजे 5 लाख 10 लाख 15 लाख आसता पूण ते मेंटेनन्स फंड्स बी कितें कलेक्ट करता पळय न्ही ताजें मिसमॅनेजमेंट बरेंच चलता म्हणजे त्या संबंधी आनी दुसरें म्हणल्यार कितें मागीर आमचो 50% वेळ जो आसा पळय न्ही कॉपरेटीव डिपार्टमेंटाचो हे तेच खातात सरकाराक एक पयशांचे एक झगडीक सुद्दां फायदो ना कांयच ना आनीक उठसूट केसीस झगडी म्हणजे काही वेळा हांव पळयता की ते कोट्याधीशाचेर सुद्दां लोक रावता पळय न्ही तांची सोसायटी जाल्ली आसता तेय झगडटात सर कोऑपरेटिव्ह डिपार्टमेंटचं फाटल्या वेळी एक प्रपोजल असलेलं की डिजिटलायझेशन चालू आसा इनफॅक्ट पॅक्स जे आसा पळय तांकां सगळ्यांक आमी कंप्युटर सप्लाय केल्ले आसा फक्त म्हाका दिसता 10-12 कितें तरी उरिल्ले आसा तांकां आमी मुखाल्ल्या 2 म्हयन्या भितर आमी टोटल पॅक्स सोसायटी बँको जे आसा पळय न्ही सगळ्या बँकां कडेन तांचे कंप्युटर्स आसात मशीन्स आसात आनी ते मुळे तांचे डिजिटल एंट्रीज वगैरे आसा पळय न्ही आतां आमी कितें करूं पळयता जर जाय जाल्यार सेंट्रलायज सगळे पोर्टलाचेर येवपाचें मेंबरशीप मागीर तुजे लोन सँक्शन हे सगळे सेंट्रलायज पोर्टलाचेर येवपाचें जेणे करून ही NPA आसता न्ही ती NPA आनी डबल लोनिंग ट्रिबल लोनिंग जे जाता पळय न्ही ते मातशें बंद पडटलें म्हणजे कमी करचें पडटलें ज्या बंद पडलेल्या सोसायटी आहेत त्यांना काहीतरी आर्थिक हातभार देण्यासाठी गव्हर्नमेंट काय आम्ही आमचे झोनल ऑफिस जे आसा पळय न्ही तांकां सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की ज्यो जुने सोसायटी कशें आसता मध्यंतरीचो असो एक काळ आशिल्लो जे वेळार सोसायटीचे रेशन्स कार्ड्स काडली आनी ती प्रायवेट लोकांक दिली फेर प्रायस शॉप्स म्हणून आनी ते मुळे मुळात सोसायटी जाता ते सोसायटीक मार आसलो दुसरें अशें आसा की आतां सोसायटी सुद्दां चलतात पळय न्ही ज्यो सादारणश्यो 40-50 सुमार आसात तांकां सुद्दां फायदो कांय जायना तांकां एक किलोचेर 1 रुपया सुद्दां मेळना अशें 5 पैसे 10 पैसे 5 पैसे खरेदी विक्री करतात ते 5 पैसे 10 पैसे त्यामुळे ह्यो ज्यो आतां पॅक्स आसात पळय न्ही ते सुद्दां तशे सर्वायव जावंक शकना सुदैवान ते लोक तग धरून रावल्यात आतां तांकां हे मल्टीपर्पज नेचर जो घेतला पळय कॅटेगरी घेतल्या पळय न्ही त्या माध्यमांतल्यान तांणी विचार करचो पडटलो आनी ऑफकोर्स आमचे डिपार्टमेंट तांकां सपोर्ट करचो पडटलो कारण कितें जाता मनीस एकदां एकूच विचार करपाक लागलो जर जाय पटकन दुसरो विचार येना मागीर आनी मुख्य कशें आसा डॅरिंग जायना हें सुरू करचें काय तें सुरू करचें चलतलें काय न चलतलें आनी त्यामुळे आमचे कॉपरेटीव डिपार्टमेंट आसा पळय न्ही तांकां सगळ्यांक टार्गेट दिल्लें आसा की ह्यो सगळ्यो पॅक्स आसा त्यो मल्टीपर्पज करच्यो आनी तांकां कसले प्रकारचो वेवसाय ते करूं शकता जेणे करून ते कमींग टू लिटल प्रॉफीट हांव म्हणना की वर्साक 1 लाख 2 लाख अशें म्हणून पूण सादारण तांचो पगार जो आसा पळय जेन्युइन पगार जो कितें आसा तो पगार दिन नंतर तांचे सोसायटी कडेन सादारणशे तुगेले 15,000 1 लाख उरपाक जाय अशे पद्दतीन चलपाक जाय पूण ते चलतल तर जायत ऑफकोर्स विथ दीस डिसिजन आनी जे इंट्रोड्यूस केल्ले आसा आमचे अमित शहाजी की मल्टीपर्पज कित्याक सगळे सोसायटी दिवचो अशें म्हणून आनीक तांणी वेगळे वेगळे फोरम्स ओपन केल्ले आसात आनी त्या नुसार पॅक्स आसा पळय न्ही ते आमकां रिवायव करचे पडटले थँक्यू थँक्यू